चरची बापा सोडवून वारा आमच्या सर्वांच्या बापय तू आमचो बापा सर्वा मोगाचो ओडा मोगान पैजे पोळ्योचो बापय तू आमचो बापा सर्वा मोगाचो ओडा मोगान पैजे पोळ्योचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. एप्रिलच्या 9 तारखेर हांगासर उक्तावणेच्या दिसा जेन्ना या कम्युनिटी हॉलाचे मुखलें द्वार आमी उक्तें भितर येता आसतना जायत्यांनी उपरांत म्हाका सांगलेलें जावन आसा हांगा भितर रिगतना स्वर्गाक भितर गेल्ल्या बरी अनुभव जालो फादर म्हणाले. एक 4-5 जाणांनी तरी म्हाका सांगलें हांगा भितर रिगतना स्वर्गाक भितर रिगिल्लो अनुभव जालो फादर म्हणाले. आनी एकली बायल मागीर म्हाका फोन कर म्हणटा आतां इतलो संतोष जाल्यार स्वर्गार भितर वतना कितलो संतोष जायत फादर म्हणाले. हांगा आसले तुमी कोणी सर्ग पळय लागी कोणी पळोवना कोणी सर्गा वचून आयल्यात गी कोणी वचूंक ना पण सर्ग आसा म्हणल्यार सत मानतात गी कित्याक सत मानतात जेजू सर्गार सोडून गेला देखून आमचो भाव रिच्ची सत मानता. तुम्ही कित्याक सत मानतात देवात उतार सांगता देवान सर्ग आणि संसार असलो देखून सर्ग आसा म्हणल्यार आमी सत मानता वय मग. आनी कोण कित्याक सत मानतात जेजून आमकां मागोवंक शिकयला आमच्या बापा दुबयच्या कुवेटच्या कॅनडाच्या ऑस्ट्रेलियाच्या जेजून आमकां मागोवंक शिकयला आमच्या बापा सर्गीच्या. तरी बाप आसल्या कडेन आमकां वचोंक जाय वय मू. देखून बापाच्या घरा म्हणले म्हजी सीडी हांवें केदाळागी तयार केल्या सर्गीचो दाबा जो म्हणलो आनी एक तयार केल्या. देखून भावा भयणीनो आयच्या वचपान आमकां कळटलें सर्ग म्हळ्यार कितें. सर्गाक आमी वेताना कसलो अनुभव तुका आनी म्हाका आमकां जातलो. सर्ग आसा म्हणल्यार सत आमकां उगडापें जातलें आनी तेन्ना आमचो शेवट संसार न्ही सर्ग म्हणल्यार आमच्या मतींत आमकां खच्चीत त्या सताची खात्री जाताना आमी खंडीत जावन सर्गीच्या वाट्यार आसा आसूंक जाय म्हणल्यार मतीन दवरून जिवंक कशी व्हरतले. देखून येदोळ पर्यंत ती आमच्या मतीक येवना तर सर्गा वचोंक आमकां ती आशा येदोळ उपजोवंक ना जाल्यार सर्ग आसा म्हणल्यार सत आमी जायते फावटी मानून घेवंक ना जाल्यार आनी हेरांक कितें सांगूंक ना जाल्यार ह्या हेरांक सर्गाक वयची वाट आमी दाखोवंक ना जाल्यार आज देवा लागचें आनी एकामेका लागचें भक्षण मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत सदां संवाद मुरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. सुमिया काकू
संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोद्धार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासो आम्ही तुका वाकरता सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्फूर्त सोम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पार पाडताय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगते देवापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्गीच्या बापा तुमको रस सरगार आसाय म्हणलें तें सत तुझ्या पुता जेजूतावन आमी स्विकार केला आनी सर्गाक वेची वाट ताच्या मुखांत तुवें आमकां उक्ती केल्याय तर ताचो आमी मोग करून ताचो पाटलाव करून खंय तो आसा थंयसर आमी आसूंक तुज्या उतराक आमी खालती मान घालूंक तूं आमकां शिकय आनी त्या वरवीं एक दीस तुवें बसयलेलें तें जिवीत तुज्या महिमेंत सर्गीच्या राजांत जोडूंक तूं आमकां फाव कर हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्य पुस्तकांतले वसा आवास्वार 15 ओळ 1-2 आनी 22-28 जुदेयांतावन थोडे जण आयले आनी भावांक हे परी शिकोवंक लागले मैजेच्या कायद्या प्रमाणे तुमकां सुन्नत जाल्या शिवाय तुमी मुक्त जोडूंक शकनात. पावला आनी बारनाबासा आनी ह्या मनशां मदें व्हड मानाभेद आनी कठीण वाद विवाद उठले देखून पावलान आनी बारनाबासान आनी आंतियोकाच्या हेर थोड्या प्रतिनिधींनी वचून जेरुजालेमांत आसलेल्या धर्मदूतां आनी मालगड्या मुखार हे सवाल घाली जाय म्हूण निर्णय केलो. तवळ धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी सगळे सभेचे अनुमतेन थोडे प्रतिनिधी विसून काडले आनी पावल आनी बारनाबासा सांगता तांकां आंतियोकाक धाडचे म्हूण ठरयले. उपरांत भावां मदें मुखेल म्हूण नांवडलेल्या दोगांक बाराबास नांवाच्या जुदासाक आनी सिलासाक तांणी विसून काडले. तांचे मुखान हें पत्र तांणी पाठयलें. धर्मदूत आनी मालगडे तुमचे भाव आंतियोकांतल्या सिरियांतल्या आनी सिलिसियांतल्या जुदेव न्हय असलेल्या भावांक नामान धाडटा. आमच्या मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकवणेन तुमकां असमाधान केलां म्हूण आनी तुमची मनां घुसपडायल्यात म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलेच अनुमती दिवंक नातली. देखून आमी आतां सांगता मेळून थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हूण विसून काडल्यात आनी आमच्या मोगाच्या बारनाबासा आनी पावला सांगता तुमचे सशी तांकां धाडचे म्हणून आमी निर्धार केला. पावल आनी बारनाबास आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले मनीस. आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास हे आमी बरपिणीसी घाल्ली तीच नियमां तोंडा उतरान तुमकां कळीत करतले. देवाचे उतार. देवाचे व्हड उपकार. सत्यवाक्यवे नित्यवाक्यवे
ಧರೆಗೆ ಇಳಿದು ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸುದೇವನೇ, ಸತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ, ಧರೆಗೆ ಇಳಿದು ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸುದೇವನೇ. ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯವೇ ನನಗೆ ಮಾರ್ಗದೀಪವು, ಈ ಅಂಧಕಾರದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಜ್ಯೋತಿಯಾಗಿದೆ. ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯವೇ ನನಗೆ ಮಾರ್ಗದೀಪವು, ಈ ಅಂಧಕಾರದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಜ್ಯೋತಿಯಾಗಿದೆ. ಸತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯವೇ, ಧರೆಗೆ ಇಳಿದು ಬಂದ ವಾಕ್ಯವೇ ಯೇಸುದೇವನೇ. जुआं केल्ले उगडापण अवस्वर 21 ओळ 10 ते 14 पर्यंत, 22 ते 23 पर्यंत. आणि आत्म्याच्या बळान ताणें म्हाका एक उंच दोंगराचे तळवेर व्हेलो आनी थंयतान पवित्र शहर जेरुसलेम म्हाका दाखयलें. सर्गा वयले देवातान ते देवण येताले आनी देवाच्या वैभवान ते सगळ्यांच परजळतले. ताचो परजळ एक बोव मोळादीक माणका सारको तळतळीत वज्रा सारको दिसतालो. त्या शहराक रुंद आनी उबार पागोर आसलो. ताका 12 दारवटे आसले आनी एक दारवटे सरशी एक देवदूत पारत करूंक दवरलेलो. इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नांवां त्या 12 दारवट्यांचेर कांतयलेली. उदेंतीचे कुशीन 3 दारवाटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी आस्तमतेक 3. शहराचो पागोर 12 बुन्यादीचेर बांदिल्लो. तांचे वयर शेळयेच्या 12 धर्मदूतांची नांवां बरोवन गेल्लीं. शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना, कित्याक सर पदवेदार सर्वेस्पर देव आनी शेळीस ताचें देवाळ. शहरान सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना, कित्याक देवाची महिमास ताचो उजवाड आनी ती शेळीस ताचो दिवो. देवाचे उतारे. देवाचे व्हड उपकार. हल्लेलुया सर्वेश्वर जय जय जय. हल्लेलुया सर्वेश्वर जय जय जय. हल्लेलुया सर्वेश्वर जय जय जय. सर्वेश्वर जय जय जय. तुझ सर्वात्मा भक्तीने यता, तुझी नियमा पूर्वे हांव करता. तुझे सर्व उपदेश हांव ते पातेता, सोम्याक सोमो करता. हल्लेलुया सर्वेश्वरा जय जय जय. हल्लेलुया सर्वेश्वरा जय जय जय. हल्लेलुया सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचेय सोवे आसूं. सांजुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. सांजुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 ओळ 23 ते 29 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल chapter 14 verses 23 to 29. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतार पाळटा. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतार पाळटा. तो वळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतार पाळिना. म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतार पाळिना. तुमी आयकता तें उतार म्हजें न्हय, बगार म्हाका पाठयल्ल्या त्या बापाचें.
तुमच्या सांगत असतानाच हे सगळें हांवें तुमकां सांगलां. पण म्हजे नांवें बापूच तुमकां एक मजतदार पटयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. समाधान तुमचें थंय हांव दवरून वेतां. म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान तुमकां दिवंक शकना. देखून तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भिवची सोडा. हांव येता आनी तुमचे सशी फाटीं येता म्हणून हांवें सांगलेलें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सशी वेता म्हणून आयकून तुमी संतोश पावतल्यात. कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो. हें सगळें घडोवन येवच्या वेळार तुमी सतमनशाक आतां तें घडोवन येवच्या आदींच हांवें तुमकां सांगलां. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाचें न्हू, हाज्या पयलें खऱ्या देवा विशयांत निजा देवा विशयांत जाणा जा देवाक तुज्या म्हणल्यार त्या शिकवणेंत देव कोण म्हणलें हांवें तुमकां समजा सारकें देवाचें उतारखांड दिलां. ताका जाय जाल्ले दाखलेय दिल्यात. देव कोण? देव म्हळ्यार कोण? जायते देवाक वळखनात देखून देव नाही जाल्ल्याक देव म्हणून मानतात. पूण कोण देवाक वळखता तो या ती त्या देवाच्या एकवटांत सदांकाळ जियेतात. आनी सबार पोडणी फाटल्या 22 वर्सांनी जायतीं वर्सां इस्कालांनी कॉलेजांनी जायत्या विद्यार्थ्यांक शिकच्या भुरग्यांक शिकयतल्या टिचरांक संस्थे चलयतल्या त्या प्रिंसिपलाक देवाचें उतार दिलां. आनी सवार फुडें हांवें विचारचें सवाल हें जावन आसा. तुमी देवाचो मोग करतात गी म्हणलें सवाल. कोण निजाय की देवाचो मोग करतात ती हात उबारा म्हणटाना आसली सगळीं स्टुडंट्स म्हळ्यार शिकची भुरगीं धरलीं, शिकोवची टिचरां धरलीं, प्रिंसिपल धरली, सकट म्हणटात वय आमी सगळीं देवाचो मोग करता. सगळ्यांचे हात वयर येतात. म्हणजे दुसरें सवाल, हात उबारलेल्या पैकी तुमकां कोणाक खऱ्या निजा देवाची वळख आसा? हात उबारा म्हणटाना ना टिचरांचे हात, ना शिकच्या भुरग्यांचे हात, ना प्रिंसिपलाचे हात वयर येतात. कितें समजालें तुमकां? कितें समजालें तुमकां? काल मागण्याक येता आनी एक भयण आनी त्या गांगा आपोवन हाडून आयली. ती मुंबयतावन आयिल्ली आनी आयिल्ल्या परस हांव थंय मुखारच मेळ्ळो तांकां. फादर तुमकां आमी सदांय पळयता. पूण मागीर ती म्हणाली पूण अशें तुमकां लागशिल्ल्यान मुखामुखी पळोवचें पयले फावटी. म्हाका ती वळखतात पूण म्हाका ती भेटली काल पयले फावटी. फरक आसा की ना? देखून आज भावा भयणीनो देवाक वळखतात म्हणल्यात आमी देवाक जाणा म्हणलें न्हय. देवाक आमी लागशिल्ल्यान ताच्या संबंधान ताच्या एकवटान ताचे सवय जियेता म्हणलें सवाल. देखून सायच्या दुसऱ्या वचपांत उगड्यापणाच्या बुकांत जुआंव जेजू शिस दर्शनांत पळयता आनी सांगता सर्ग आसा पूण सर्गार देवाळ ना. सर्ग आसा पूण सर्गार देवाळ ना. संवसारी आसा आनी संवसारांत जायतीं देवाळां आसात. सारकें का? सर्ग आसा पूण सर्गार देवाळ म्हणलें ना.
संसार आसा आनी संवसारांत जायतीं देवाळां आसात, पूण खंयच्याच देवाळांनी सर्गार आसलो देव बिडार करिना. कित्याक म्हळ्यार तुमकां समजतलें कित्याक सरकार देवाळ ना, कित्याक संवसारांत जायतीं देवाळां आसात जाल्यार त्या देवाळांनी देव वस्ती करना. कित्याक आयका उडापणाच्या बुकांत अवस्वर 21 आनी ओळ 22 आनी 23, बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 22 आनी 23. शहरा भितर सर्गेच्या त्या शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना. खंयसरी म्हाका देवाळ दिसलें ना म्हणटा जुआंव जेजूचो शीस. आनी कित्याक सर्पद्वेदार सर्वेस्पोर देव आनी शेळीस ताचें देवाळ. देवच जावन आसा देवाळ आनी ताची शेळीस जावन आसा देवाळ. सरकार देवाळ ना, देवच जावन आसा देवाळ आनी ताची शेळी जेजूस जावन आसा देवाळ. आनी शहरान सूर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना. सरकार सूर्याची गरज ना, चंद्राची गरज ना, नखेत्रांची गरज ना, खंयच्याच उजवाडाची गरज ना. कित्याक देवाची महिमांस ताचो उजवाड आनी ती शेळीस ताचो दिवो. समजालें गी? देवाची महिमांस तो उजवाड, सूर्यप्रास परजळीत उजवाड, चंद्रप्रास चड परजळीत उजवाड, ताची महिमा. देवाची महिमांस परजळ भाव भयणीनो. देखून सूर्य आमी पळोवंक शकता गी दिसाक, आमच्या दोळ्यांनी सूर्याक पळोवंक शकता गे आमी. ताचो परजळ कितलो म्हण आमकां समजता वय मू. त्या परजळा प्रास चड देवाची महिमा चड परजळटात. आनी देवाची शेळी जावन आसो जेजू चड परजळटा. देखून हांवें तुमकां जायते बडी सांगलां, आज परत्यान हांव सांगता. देव म्हळ्यार उजवाड म्हणटा देवाचे उतार जुआंवच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 1 आनी ओळ 5. जॉन्स फर्स्ट लेटर चॅप्टर 1 and verse 5. जुआंवचे पहिले पत्र अवस्वर 1 आनी ओळ 5 देवाचे उतार आमकां सांगता. आमी ताचे तावन आयकल्लो, आमी जेजूचो शीस जुआंव म्हणटा जेजू तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता, आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो. देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार कोण? सरकार सूर्य चंद्र ना, नखेत्र ना, देवच उजवाड. देवाची महिमांस उजवाड. कित्याक म्हळ्यार हांगा देवाचे उतार सांगता देव जावन आसा उजवाड. आनी आमी आयकले ताची शेळी जावन आसा दिवो. सरकार देवाची शेळी जावन आसा जेजू जावन आसा. जुआंवच्या वांजेलांत अवस्वर 8 आनी ओळ 12 कितें सांगता? जॉन 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. हांवूच तो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जिविताचो उजवाड आसतलो. भावा भयणीनो, जर तर तूं आनी हांव आमी उजवाड जाल्या तर संवसारांत उजवाड मेल्ल्या उपरांत त्या उजवाडा सोवे आमी एकवटतल्या. तो सर्गीचो उजवाड तुवें आनी आमी आपणायला तर त्या उजवाडांत आमी आसाव तर आमी वचता जुआंवच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 1 आनी ओळ 7. जसो देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत आसाव तर म्हणटा देवाचे उतार. आमी त्या उजवाडा सोवे आमी कितें जाल्या? एक जाल्या. ऐका, पूण देव उजवाडांत असलेले देव उजवाडांत असलेल्या बरी आमी उजवाडांत जियेता. आमी त्यासल्याच उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा. आमी त्या उजवाडांत एकवटांत आसा. उजवाडांत जिये मरता न्हय ते उजवाडांत मरतलोय. मेल्ल्या उपरांत त्याच उजवाडा सवें तूं एकवटतलोय. मोगान जिये मरता नाही तोच मोग तुझे समें आसतलो. त्याच मोगान तूं मरतलोय, त्याच मोगान तूं उरतलोय. सर्गींचें राज म्हळ्यार जर तर संवसारांत आसतना तो दैवीक मोग तुवें आपणायला तर मोगाचें मिलान.
उजवाडाचे मिलान. ती कुरपा तुवें जिवासताना जोडल्या तर कुरपेचे मिलान. ते सत तुवें आपणायला तर सत सतासोय मिलान. आणि तुझो जीव तुवें सांबाळलाय तर, तुझो जीव पवित्रपणे सांबाळला तर तुझो जीव सासनीक जीव जावन आसा जेजूच्या त्या जिवासोय मिलान मर्जिंग म्हणचे आमी. देखून हांवें साहित्य वटी तुमकां सांगलां, सर्ग मेल्ल्या उपरांत न्ही, सर्ग जीव आसतना जोडा. मेल्ल्या उपरांत सर्ग आशे नाकात. जर तर जीव आसतना आमी सर्ग अपनावंक ना, सर्ग कितें म्हळ्यार समजून त्या सर्गीच्या राजांत आमी जियोंक ना, तर मेल्ल्या उपरांत आमकां मेळना, भिये नाकात. सर्ग म्हळ्यार कितें? सर्ग म्हळ्यार कितें? साबार जाणांक कळीत ना. व्हॉट इज द किंगडम ऑफ गॉड? देवाचे राज म्हळ्यार कितें? देवाच्या राजांत आसचें या येवचें या जिवचें रावचें म्हळ्यार कितें? रोमाकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 14 आनी 17 सांगता, ते आतांच तुवें आनी आमी जोडल्यार मात्र मागीर आमकां मेळटा. ऐका, रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 17. कित्याक देवाचे राज खंयच्यात देवाचे राज ह्या संवसारांत खावच्यांत, जेवच्यांत, पियोवच्यांत, मजा मारच्यांत, उडकाण घालच्यांत, डान्स करच्यांत ना. बगार, नीत, समाधान. देवाचे राज ह्या संवसारांत जियेत आसतना नीत पाळच्यांत आसा, समाधान जोडच्यांत आसा, आनी पवित्रात्मो दिता तो संतोष भोगच्यांत ते पवित्रात्मो दिसा तो संतोष जोडच्यांत आनी भोगच्यांत आटापून आसा. आतांच तो संतोष तुका मेळोंक ना जाल्यार मेल्ल्या उपरांत ती मेळना. देखून भावा म्हण आतांच तो संतोष तुवें आनी हांवें आमी जोडीचे. खालच्या वाचपांत जुआंचो वांजेल आनी आवास्वर 15 वळ 16 कितें म्हणटा? जुआंच्या वांजेलांत आवास्वर 15 आनी वळ 16. तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना. तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंचून हांवें तुमकां विंचून काडल्यांत. तुम्ही बायसर वचून फळ दिसय. तुम्ही बायसर वसायचें आनी फळ दिसय. उठचें तसलें फळ दिसय. उठचें तसलें फळ दिसय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्या. हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. देखून भावा भयणीनो, जीव आसतनाच आमी फळ दिसय. ताज्या एकवटांत आसत जाय, दादा मात्र आमी फळ दिता. देखून त्या सावासवर 11वी वळ कितें म्हणटा? म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. जीव आसतना मेल्ल्या उपरांत न्ही. म्हजो संतोष तुमचे थंय. देखून ते कन्नडांत ಕಂತಾರ ನನಗೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ म्हजो संतोष तुमचे ते आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर इंका दाळा तुम्ही मतीक वेलांगी जर तर हांगासर आमी संतोष जोडिना आनी त्या संतोषान जियेना मेल्ल्या उपरांत आमकां जो संतोष मेळचो ना देखून तो फोटोग्राफर येतलो मेल्ल्या मोड्याक फोटो काडच्या पयले स्मायल प्लीज म्हणटालो आनी त्या मोड्या स्मायल दिवंक शकचे ना फोटोग्राफर म्हणटालो स्मायल प्लीज ताका सवय जाल्या फोटो काडच्या पयले स्मायल प्लीज देखून भावा भयणीनो कितें वाचलें आमी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सरकार देवाळ ना देवाळाची गरज ना सरकार उजवाडाची गरज ना कित्याक देवूच जावन आसा देवाची महिमा जावन आसात तो उजवाड देवाची शेळीस जावन आसा तो दिवो आनी मुखार 23वी वळ कितें म्हणटा शहरांत सूर्याची जाव शहरांत सूर्याची जाव चंद्राची जाव चंद्राची जाव गरज ना गरज ना कित्याक कित्याक देवाची महिमा
तसो उजवाड देवाची महिमांस ताचो उजवाड आणि ती शेळीस तसो दिवो आणि ती शेळीस जावन आसा ताचो दिवो. देखून आमी गायता तें कंतार उजवाड आयला उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला जेजू आयला सोडवून दा जेजू आयला alleluia alle alleluia alleluia alle alleluia alleluia alle alleluia गीत गावया आमी alleluia. आज भावा भयणीनो देखून म्हजें कामूस हें संवसारांत आसतना तुमी उजवाड जोडीचे उजवाडांत आसा जे उजवाड आपणायचे. आनी जेजूनी सांगलां तेंच मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 5 आनी वळ 14 जेजूनी तुका आनी म्हाका उलो दिला त्याच खातीर कित्या खातीर ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14 तुम्ही संसाराचो उजवाड तुमी जायचे संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे तळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उराना. तुम्ही आनी हांवें आमी जायचे संवसाराचो उजवाड. जायतीं जाणां काळोखांत आसात. कालच्या शिकवणेंत हांवें सांगलें हांव ल्हान आसतना म्हाका आतां उडास आसा. घरांतून तिके पयस नाणी नांव घेतना वात व्हरून येतालें हांव. नाता नाताना ती वाघ पुक्कू जाताली. फाटी येताना काळोख बाबा काळोख माय काळोख राव रे पुता वात हाडून येता. वात म्हजे कडेन आसा काड्या पेटना. वात म्हजे कडेन आसा पूण काड्या पेट वात कितें जाल्या वाट कितें जाल्या कोणें पेटयचें. तुवेंच कशें पेटोवचें. काडें पेटना म्हणटा एक हांवें तें पेटयचें. कोणा कडेन उजवाड आसा ताणें येवन पेटयचें वय मू. त्याच भाशेन जेजू कितें म्हणटा आयका तुमी जायचें तुम्ही संसाराचो उजवाड संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे तळवेर बांदलां तें दोंगराच्या तळवेर तुदयेर बांदलां तें शहर लिपोवन उराना. लिपोवन उरता गी गुड्यार दोंगरार पर्वतार बांदलें घर लिपता गी सगळ्यांक कितें उठोवन दिसता वय मू. त्या भाशेन तुमी जायचे उजवाड. आनी कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. देखून कोणी दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना कुत्तारी पोंदा दवरिना भट्टी घालून दवरिना. बदलाक बगार घरांत असलेल्या घरांत असलेल्या सगळ्यांक उजवाड जायचो उजवाड जायचो दिवटोनेर दिवटोनेर दवरता. म्हाका आतां उडास आसा आमकां इलेक्ट्रिसिटी आयली म्हाका वर्द मेळ्ळ्या वर्सा 1909 दिसवेन 1919 ताज्या पयलीं हांव जल्मा आला 1962 घरा इलेक्ट्रिसिटी ना बल्ब ना ट्यूबलायट ना कांय ना. एक लॅम्प हांव आमी पेटोवन ती वयर कितें म्हणटात मुच्चीक एक आडी आसतात न्ही त्या आड्याक एक किळो मारलो आसतलो. लॅम्प हांव पेटोवन त्या किळ्याक उमकाळयतले एकूच. आनी तो लायट तो उजवाड मदल्या कुडाक भायल्या कितें म्हणटात वरांडाक ह्या कुजनाकी पावतलो. जेजू म्हणटा तुवें आनी हांवें जायचे तो उजवाड संवसारांत आसतनाच. आतां तो उजवाड तुवें आनी हांवें आमी जायचे जाल्यार आमी कितें करीचें. खंय मेळटा तो उजवाड खंय मेळटा तो उजवाड. आत्तां वाचलें आमी जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 8 आनी वळ 12 कितें वाचलें. जेजू कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संसाराचो हांव उजवाड तो संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. पूण ताका जिविताचो उजवाड जिविताचो उजवाड मेळटलो. देखून जेचो पाटलाव केल्ल्या वरी तो उजवाड आमी आपणायता. देखून आमी उजवाडान जियेता तर उजवाडान मरता उजवाडा सोमें आसता सदां काल उरता. लिव इन लायट यू विल डाय इन लायट अँड फॉर एव्हर यू विल रिमेन इन लायट. आनी हो जावन आसा सर्ग. आनी तो सर्ग म्हळ्यार कितें देवाची महिमा जावन आसा तो उजवाड आनी देवाची शेळी जावन आसा जेजू तो जावन आसा तो दिवो सर्गीच्या राजांत. सरकार काळोख म्हणलो
सरकार खाळोक म्हणलोस ना. सरकार दुःख म्हणलेस, सरकार खंत म्हणलीस. देखून तुमचे कंथा तुम्ही ऐकून आहे. राज सर्गीचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मोत्याचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वीत ते आमचे बिडार सर्वांचे. राज सर्गीचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मोत्याचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वीत ते आमचे बिडार सर्वांचे. सुख शांती संतोष देव तुका दिता. मोग मोवाळ मायपास सदां सर्वदा काकळुताची शाश्वी सदांच ती भाळता. कुरपे जर ताची सदां काळवाळता. येया तुम्ही विसरून काढल्यानो बघा तुम्ही संतोष मुजा भुरग्यानो. तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोगान. भेंबेरांत ना सर्गार हजार कंत दुखुना देवा मुखार. लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर. पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मोळबार. भेंबेरांत ना सर्गार हजार कंत दुखुना देवा मुखार. लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर. पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मोळबार. सरकार काळोख पिडा शिडा कंत बेजाराय लज नालिसाय सांगा. हंकार गरवी ना थंय ना जाल्यार हांगा आसा जाल्यार थंय वता. थंय ना हांगा आसा ते पावता. थंय आसा उजवाड हांगा आसा काळोख ओ काळोख उजवाडा पावता. थंय आसा शांती समाधान हांगा आसा अशांती असमाधान पावता. थंय आसा गर्व हंकार हांव मुझे म्हाका म्हणलें हांगा. थंय कांय ना तें सगळें आमचें. तें तुका आनी म्हाका आमकां कांय ना. स्तोत्र म्हळ्यार कीर्तन 115 वळी 1 सांगता. Psalm 115 verse 1. Psalm 115 verse 1. कीर्तन 115 वळी 1 कितें सांगता ऐका. आमकां न्ही सर्वेस्परा आमकां न्ही आमकां न्ही बगार तुज्या नावाक जावं फावो कर महिमा. तुज्या नावाक जावं फावो कर महिमा. पूण हांगा संवसारांत तुका न्ही देवा तुका न्ही आमकां जावं महिमा आमकां जावं मान आमकां जावं सन्मान आमकां जावं पावता ते थंय. आज हांगा तुमी देवाक मान सन्मान नमान प्रणाम करतात तर थंय आमकां करूंक मेळटलें. सश्टांग नामान करून बापाक वासिया तकल्यो आमच्यो बागो देवाक वाकनिया. साश्टांग नामान करून बापाक दिन वासिया तकल्यो आमच्यो बागोन देवाक वाकनिया. दिंबेर पडोन राया नमस्कार करया. दिंबेर पडोन राया नमस्कार करया. दुंप दुंपोन ताची स्तुती गाजोवया. हांगा करा थंय करूंक तुमकां फावो जातलें. हांगा करना तर थंय खंडीत वचूंक फावो जावचें ना करूंक फावो जावचें ना. देखून 2 दिसां पयलीं एका भुरग्यान म्हाका एक मेसेज धाडल्या हिंदींत. अविटा म्हणल्या एका भुरग्यान म्हाका ही मेसेज धाडली म्हज्या मोबायलाचेर. जो भगवान के सामने झुकता है
उसको भगवान किसी के सामने झुकने नहीं देता है। जो भगवान के सामने झुकता है उसको भगवान किसी के सामने झुकना नहीं देता है। कोण आता सरस्पराक मान बगयता ताका तसल्याक सरस्पर कोणाय मुखार ताणे मान बागोवंक सोडिना करिना। आमी कितें चिंताव? मान, सन्मान, अभिमान। देखीन भावा बहिणी संवसारांत आसतनाच ताजो संतोष कितें वाचलें तुवें जुवांच्या वांजेलांत? आनी आवास्वर 15 आनी ओळ 11 John 15 and verse 11. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां। देखून संतोष पावा, संतोष सोडा हांगा संवसारांत मेल्ल्या उपरांत न्ही। देखून कांतार म्हणटा संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गेंतावन संदेश आयला। आयकोना ते कांतार? संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गातावन संदेश आयला। देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता। संतोष पावा, उल्हास पावा, सर्गातावन संदेश आयला। तुमकां संतोष ना, कोणे काय केक आण दिल्यार संतोष, हॅपी बर्थडे, त्या दाडा मात्र संतोष। ओ आज चिकन करी, संतोष। आज बिर्याणी, संतोष। तो सदां काळ बाळांना भावा बहिणीनो, खाणा जेवणा वरवीं, पिवणा वरवीं, न्हेसना वरवीं मेळचो संतोष सदां काळे बाळांना। देखून तर तुम्ही बदलितात, एक आईस्क्रीम पावना आनी एक खातात, एका दिसा पावना दुसऱ्या दिसा खातात, एक नवी मुस्ताकी आज पावना आनी दिसा आनी शिवयतात, एक नवी गाडी आतां काण गेली पावना आनी थोड्या दिसांनी आनी नवी काण घेतात, पावना। पूण क्रिस्ताचो मेळचो संतोष, त्या संतोष आसा जाल्यार तुजो संतोष भरपूर। आनी जेतना तें तुका भोगूंक मेळटलें तें जातलें नवें जेरुसलेम। वडो लायट हांवें सांगलें न्ही, संवसारांत मनशांनी तुका तुज्या आस्पतीक इक, तुजें घर इक, तुजें भांगार इक, तुज्या घोवाक इक, तुज्या बायलेक इक, सगळो आयवाज आमकां दी, आमी हांगा नवें जेरुसलेम बांदता म्हळ्यार तें नवें जेरुसलेम न्ही। नवें जेरुसलेम कितें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयको मेळटा। उगडापणाच्या बुकांत आवास्वर 21 आनी ओळ 10 तावन नवें जेरुसलेम म्हळ्यार कितें ऐका। आनी आत्म्याच्या बळान, पवित्र आत्म्याच्या बळान ताणें म्हाका एक उंच दोंगराचे तळवेर व्हेलो। जुवांक उंच दोंगराच्या तुदयेर ताणें व्हेलो आनी थंय तावन पवित्र शहर जेरुसलेम म्हाका दाखयलें। आनी सर्गीचें जेरुसलेम जुवांक दाखयलें। संवसारांत जेरुसलेमा न्ही, भिये नाकात। सर्गीचें जेरुसलेम म्हाका दाखयलें। आनी तें कितें जावन आसलें? सर्गा वयलें देवा तावन तें देवन येतलें। देवा तावन देवन येवचें सर्गीचें जेरुसलेम। कितें तें? मुखार ऐका। देवाच्या वैभवान तें सगळेंच परसळलें। देवाच्या वैभवान परसळलें, मनशाच्या वैभवान न्ही, मनशाच्या अहंकारान न्ही, मनशाच्या गर्वान न्ही। हांवें केलां हांव करता, तुमी इकून दिया आनी की बांदता न्ही। सर्गीचें जेरुसलेम देवाच्या वैभवान भरलेलें। ताचो परसळ एक भोव मोलादीक माणका सारको। आनी त्या जेरुसलेमाचो परसळ ह्या संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूक सरी करूंक जायना। माणका सारको, मोतया सारको, तळतळीत वज्रा सारको दिसतलो। तळतळीत वज्रा सारको दिसतलो। कित्याक सर्गीचें राज म्हळ्यार तितलें। राज सर्गीचें देवा बापाचें, परजळीत तें सोबीत मोतयांचें। सर्गींच्या राजाक संवसारांत कोणेच कितें बांदलें खंयचेंच काडटो न्ही, खंयचेंच सरी करूंक जायना भाव भयणीनो।
कित्याक सरकार देवाळ ना, देखून नवें जेरुसलेम म्हळ्यार देवाळ न्हय, नवें जेरुसलेम म्हळ्यार कट्टोणां न्हय, नवें जेरुसलेम म्हळ्यार मनशांनी बांदलेलें शहर न्हय, नवें जेरुसलेम म्हळ्यार शांतीन, समाधानान, संतोषान, मोगान, कृपेन, जिवान आनी सर रितीन एकवटान भरलेलें जिवीत. तें जावन आसा नवें जेरुसलेम. त्यात 21व्या वळींत आमी आदल्या हप्त्यांत आयकल्लें उतार तें 1 ते 3 पर्यंत, ह्या 1 ते 5 पर्यंत आयका. सगळ्यां नवें करतलो म्हणल्यार असो अर्थ. नवें जेरुसलेम म्हळ्यार कितें, थंयसर तुजें आनी म्हजें जिवीत कसलें आयका. तेदवा हांवें एक नवो आकाश एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. एक नवी पृथ्वी देखली. नवो आकाश म्हळ्यार आतां म्हळ्यार आमकां दिसता सूर्य तो न्हय, चंद्र न्हय, नखेत्रां न्हय. नवी पृथ्वी म्हळ्यार उदाहरणांतली सुकल्ली भूंय न्हय. एक पृथ्वी देखली. पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी नापैस जाल्ली. देखून ओडो लायट हांवें सांगलें न्ही की पटवून पडा नाकात. देवाचें उतर सारकें वाचून समजून घेया. मनशा वरवीं नवें जेरुसलेम बांदूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. सर्गींत हांव देवान आयिल्लें हांवें पळयलें म्हणटा तो जुवांव. देखून नवो आकाश, नवी पृथ्वी देव रसूंक शकता, मनीस रसूंक शकना. दर्योय नंस जाल्लो आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुसलेम देखलें. पवित्र शहर नवें जेरुसलेम हांवें देखलें. होरेताक मेळोंक वेचे, होरेताक मेळोंक वेचे, होकले बरी होकले बरी. नेटो नायतें जाल्लें तें सर्गा वयलें देवातावन देवन येतलें. देवातावन देवन येतलें. होरेताक मेळोंक गेल्ल्या होकले बरी. होरेत कोण तो? व्हंकल्यो कोण? व्हंकल्यो कोण? ताका वळखकाल न्ही. वडोवन बायांनी सांगलें, आयडा बायांनी सांगलें, जुवांच्या वांजेलांत आवस्वारी 1 आनी वळ 12 आनी 13. व्हंकल्यो कोण? ऐका, जुवांच्या वांजेलांत आवस्वारी 1 आनी वळ 12. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 and verse 12 and 13. पूण आपणा स्वीकार केल्या समेस्तांक, ताका स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक, ताका म्हळ्यार जेजूक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास आनी दवरतल्या कोण जेजूच्या नावाचेर विश्वास दवरता तांकां देवाची भुरगीं जावचें, देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिले. हक्क ताणें दिले. म्हळ्यार देवाच्या राजाचे वारसदार, देवाच्या सर्गीच्या नव्या जेरुसलेमाचे आमी वारसदार. म्हळ्यार आमी जावन आसा कोण जेजूक वळखकाली, स्वीकार केल्ली, सतमानची जावन आसात. वरताक मेळोंक वेच्यो व्हंकल्यो. हाचे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, कोण त्या शेळयेच्या रक्तांत कोणें तांचे दगले दोवेकन घेतल्यात, म्हळ्यार तांची पातकां धुवन काडन ते नवे जाल्यात, पवित्र जाल्यात, नितळ जाल्यात. ती देखून नवो आकाश, नव्या पृथ्वेक आनी सगळीं हांव देवनाच्या त्या नव्या जेरुसलेमांत कितें वाचलें न्ही 21 आनी वळ 3. आनी सिंहासना कुशीतावन येतलो एक व्हड तळो, एक थाळो हांवें आयकलो. हे परी म्हणालो, हे परी म्हणालो, आतां पुणी मनशा मदें देवाचें मनशा मदें देवाचें बिडार. हांगासर संवसारांत जियेत आसतना जर तर देवान तुजें तें बिडार केलां तर तुय मेल्ल्या उपरांत देवा सवय बिडार करतलोय. संवसारांत जियेत आसतना जर तर देवान तुजें थंय म्हजें थंय आमचें थंय येवन बिडार केलां वय तर बाबा भयणीनो आमी सदांकाळ त्याच देवा सवे, त्याच देव म्हणल्यार देवाळांत आमी बिडार करतले. हांव कित्याक देवाचें मंदीर कोण? देवाचें मंदीर कोण? देवाचें देवाळ कोण? तूं जावन आसाय मंदीर देवाचें, देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचें. तूं जावन आसाय मंदीर देवाचें, देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचें. ताचे बरी पवित्र पंजोडच्या, ताचे बरी उजवाड तुवें जावच्या, ताचे बरी मोगान तुवें रावच्या, ताचे बरी कृपा तुवें जोडच्या, ताचे बरी जीव तुजो जावच्या, ताचे बरी सत तुवें मानच्या. कणगे तुकास तूं देणे वर्तें,
देखून आज तुमकां सांगता भाव भयणीनो, खंयच्याय मनशान केल्या खंयच्याच बॉम्ब्यांनी, इमाजांनी, रुपण्यांनी, देवाळांनी, कोपेलांनी, इगर्जांनी, ह्या पात्राच्या खंयच्याय मनशान केल्या खंयच्याय हातारांनी देव बिडार करिना. उजवाड म्हणलो देव त्या पात्रांत आसा गे, मुर्त्यांनी आसा गे, बॉम्ब्यांनी आसा गे, त्या मनशांनी 5 करोड 7 करोड बांधून उबारलेल्या त्या पात्रांच्या कट्टोनांनी आसा उजवाड. मोग आसाय, जीव आसाय, काकळूत आसाय, कुरपा आसाय, जनवां आसाय, सकत आसाय, सत आसाय. खंय आसूंक जाता? तुजे थंय, म्हजे थंय, आमचे थंय आसूंक. सत कितें म्हळ्यार आमकां समजून मांडून घेवंक जाता की ना? मोग आपणावंक जाता की ना? जानवाय जोडूंक जाता की ना? उजवाड जोडून उजवाडान जिवंक जाता की ना? काकळू दाखोवंक जाता की ना? हा सांगा. देखून हांव हांगा शांत समाधानांत आसा तर मरता न्हय, शांती समाधानांत मरतालो आनी मेल्ल्या उपरांत शांती समाधानांत. लिव इन पीस, यू विल डाय इन पीस, अँड फॉर एव्हर यू विल रेस्ट इन पीस. You live restless, you will also die restless. Forever you will remain restless. कोण सैर बैर जावन जियेता तो मरता न्हय, सैर बैर जावनूच मरता. मेल्ल्या उपरांत सैर बैर जावनूच उरता. देखून जेजून म्हणा, कांगाल जायनाका, चंचल जायनाका, आस्तोलो पोंत पर्यांत लागींच हांव तो. जीव आसतना जर तूं कांगाल जालाय, चंचल जालाय, सगळें जिवीत भर तुजी लायफ म्हळ्यार सगळें जिवीत सैर भर जालां तर भाव भयणीनो मरता न्हय, सैर भयर मेल्ल्या उपरांत सैर भयर. देखून सी मोती हांव तुमकां दिता कित्याक? लिव इन पीस, शांतीन जिये. You will die in peace. शांतीन तूं मरतलोय. You will rest in peace. शांतीन तूं उरतलोय. कितले फावटी सांगल्या उपरांत आमी सैर भयर जाता न्ही. देखून साहित्या दुसऱ्या वचपाक दाव्या वळींतावन उपरांत कितें? दाव्या वळींतावन मुखार वास. आणि आत्म्याच्या बळान ताणे म्हाका एक उंच दोंगराचे तळवेर वेलो आणि थंय तावन पवित्र शहर जेरुसलेम म्हाका दाखयलें. सर्गा वयलें देवा तावन देवान येवचें. देखून म्हणजे ती जिविताची जर तुमकां हांवें दिल्या, ते जिवीत संवसारांत मेळना, ते जिवीत वाळोवन येता. सर्गेंत हांव येता जिविताची जर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची जर. सर्गेंत हांव येता जिविताची जर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची जर. जिविताची जर, जिविताची जर देता जिविताची जर. सर्गीत हांव देंवन येता. सर्गीत हांव देंवन येता. परचारनी आमच्या बायन म्हाका फोन करून सांगलो, फादर नितळ जर 3-4 फावटी पळयली फादर, 4 फावटी पळयली फादर, आतां न्हिदोंक वता फादर. तुमी एक फावटी तरी पळयचे फादर म्हणाली म्हाका. नितळ जर म्हणली म्हजी शिकोवन बायन 4-5 फावटी आयकल्या उपरांत ती म्हाका सांगता, तुमी न्हिदोंक वयच्या पयलीं एक फावटी तरी पळयचे फादर. कित्याक पळयचे म्हणून मागीर सांगताली तुमकां साक्ष दिवन. ती पळयल्यार, ती आयकल्यार, ती तुवें जोडल्यार खोदळ उदक तुका पिवची गरज पडची ना. देखून सुदेवन आयलेले हांवें देखले आनी देवाच्या वैभवान ते सगळेंच परजळटालें. देवाच्या वैभवान ते परजळटाले आनी ताचो परजळ एक भोव मोलादीक माणका सारको, तळतळीत वाजरा सारको दिसतलो. आनी त्या शहराक रुंद आनी उबार पागोर आसलो. ताका 12 दरवटे आसले आणि एक दरवट्या सरशी एक देवदूत
पारो 12 दरवटे आणि एकेका द्वारासाठी एक देवदूत पारो करनासले आणि इस्रायेलाच्या 12 कुळयांची नावा 12 कुळयांची नावा विंचून काढलेल्यांक मात्र येया तुम्ही विंचून काढल्यानो बोगा तुम्ही संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमका वत्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोगान विंचून काढलेल्यांक ते भाग सोकडांकी ना चोकडांकी ना विंचून काढलेल्यांक मात्र निमान कितें मसले ते कोणाक तयार केला कितें मसले निमाने इस्रायेलाच्या इस्रायलच्या 12 कुळयांची नावा कुळयांची नावा त्या 12 दरवटांचेर कंतयलेली. इस्रायल म्हळ्यार कोण इस्रायल म्हळ्यार कोण देवाची परजा देवाच्या परजेक मात सर्गाक रीग मनशांनी केल्ल्या संस्थांक सांदेपण जोडल्यार तुका सर्गाक रीग ना. हांव ह्या संस्थेचो सांदो हांव त्या संघाचो सादो हांव त्या पयसभेचो सांदो म्हणल्यांक ना. विंचून काडलेल्यांक मात्र पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वर 2 आनी वळ 9 आनी 10 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10 विंचून काडलेल्यांक मात्र तें दायज ऐका. पूण तुम्ही विंचून काढलेली देखून परजा इसारा तुमकांच तुम्ही इसारा आमी विंचून काडलेली परजा गे देवान म्हाका विंचून काडला गे देवान म्हाका विंचून काडला गे म्हणच्या पयलें तुवें देवाक विंचून काडला गे म्हणलें सवाल. साबार जाण सोम्या तुवें म्हाका विंचला गे न्हय तुवें देव सोम्याक विंचला गे म्हूण तुकाच इसार. देवान म्हाका विंचलांगी जेजून म्हाका विंचलांगी सर्गा वचून म्हाका विंचलांगी तें गरजेचें. तुवें जेजूक विंचलां तर कोण दिसो जेजू सांगू नये हांव येता एक जागो तयार करता हांव आसले कडेन तुमकां आपोवन व्हरता म्हूण सांगू नये. जोच्या वांजेलांत आवस्वर 14 आनी वळ 1 आनी 2 जॉन चॅप्टर 14 verse 1 and 2 तुम्ही कळवळचे तुम्ही नाही. कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास दवरा. अरे ऐकलेंगी मनशांचेर नाही विश्वास. परत्यान हांव तुमकां सांगता मनशांचेर विश्वास दवरनाका देवाचेर विश्वास दवरा. मुजेरी विश्वास आनी दवरा. जेजू म्हणटा ताचेर विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. बापाच्या घरांत साबार जाण चिंतू पुरो तितलो जागो आहा गे सरकार ते देवाळ ना ते कुडा म्हळ्यार तशें न्ही. बापा सोवें आमी एकवटता कशें बाप आनी पूत एकवटल्यात तशें बापा सोवें पुता सोवें पवित्र आत्म्या सोवें आमी एकवटता. कशें बाप आनी पूत एक एका कुडान न्हय एक उजवाड जावन एक मोग जावन एक कृपा जावन एक जीव जावन एक सत जावन एक सकत जावन एक दयामा काकळू जावन एक. 2 गी 2 काकुळ्यो गी 2 मोग गी 2 उजवाड गी एक 2 सतांगी एक. देखीन बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात म्हणल्यार अर्थ तो हांव उजवाड जावन येता तुवें उजवाड जावन आसल्या हांव येतलो त्या उजवाडाक हांव. देखून साबार जाणांक मरणाच्या तैनेर तांकां उजवाड दिसता. काळोखाच्या ठाण्यालांत म्हळ्यार एका काळोखाच्या भुंयारांत थंय उजवाड तांकां राखोन आसो. जेजू उजवाडा रुपार येवन तांकां स्वागत करचो जायत्यांक अणभव जाल्लो आसा आनी ते मागीर म्हळ्यार मरणाच्या तैनेर आसून मागीर फाटीं आयल्या जिविताक तांकां तो अणभव जाला. काळो कोण सैतान उजवाड कोण. देखून तुजो ती काळोख आसा जाल्यार काळोखूच तुका स्विकार करून घेतलो. हांवें तुमकां सांगलां हांव ल्हान आसतना आमच्या घरांत 2 पायनलां आसलीं बरें मोर्न आनी खोटें मोर्न. म्हाका आतांय जीव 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 म्हज्या दोळ्या मुखार ती दृश्यां येतात. उजव्याक आनी दाव्याक आमच्या घरा भितर येताना उजव्या कुशीक आनी दाव्या कुशीक 2 पायनलां. एक बऱ्या मोर्नाचें पायनल आनी एक वायट मोर्नाचें पायनल. खोटो मनीस पातकी मनीस तो मरणाच्या तैनेर आसा ताच्या तोंडार काळबान काळोख सगळो काळो काळो भिरांकूळ भिरांकूळ सैर बैर जाला.
आनी तो मरणाच्या तैनीर आसून कश्ट जाता ना ताजो मांव रेडी रावला थंय ताका व्हरूंक शिंगांगार लांब शिमटेसो कोण बऱ्या मरणाच्या पायनलांत बरो मनीस तो मरतना ताज्या तोंडा परजळ ताज्या भोंवतणी 2 पेट्टल्ल्यो वाती ताज्या बगलेन 2 देवदूत सांगता रावल्यात थंय कित्याक देवदूत तुका तुम्ही म्हणटाना तांणी व्हरून जाला तुम्ही मागीर ओवन व्हरचें थंय पुरचें त्या दाळा देवदूत व्हरनात तुमी इंतवरीची ताज्या पयल्यान ताका व्हरून गेल्यात बऱ्या मनशाक खंय आमी वाचता न्ही तुमी आयकोना गी लुकाच्या वांजेलान आवस्वर 16:22 ग्रेस्त मनीस मेलो दुबळो लाजारी मेलो ऐका लुकास वांजेल आवस्वर 16:22 तावन थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्राहमाचे कुशीन बसयलो आनी ग्रेस्त मनीस मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो कोणे बेंडार कितल्या जाणांनी मीस पेटयले सारकें समजून घेया मेल्ल्या उपरांत तुका कोण व्हरतात कशें व्हरतात खंय व्हरतात खंय पुरतात म्हणलें गरजेचें न्हय मरणाच्या तैनीर तूं कोणाक मेळोंक कोणाक भेटोंक कोणासाची वचोंक तयार आसा म्हणलें चड गरजेचें देखून मेल्ल्या उपरांत म्हाका म्हज्या विशयांत मेल्ल्या दुसऱ्या घडये तर म्हाका म्हजी कंत ना बी नाका तुमकां आसूं पुरो खंय व्हरचें बा खंय पुरचें आसतना आमकां खंय पुरूंक ताणें जागो दिवं ना आतां हाका खंय व्हरून पुरचें म्हण चिंतूंक पुरो पण म्हाका ताजी कांय फिकीर ना कित्याक त्या घडये देवदूत येतले व्हरूंक देखून सर्गा वचाचें जाल्यार भाव भयणीनो उजवाड जावनची देखून आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जोहांचो वांजेल आवस्वर 14 आनी 23 तावन John chapter 14 verse 23 to 29 जेसून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता हें गरजेचें जेजूच्या एकवटांत आसचें म्हळ्यार ताका आयकोवचें जेजूचो तो खरो मोग करता येता ताचें उतर आयक देखून थोडो आयडा बायांनी सांगलें हे सांगतात ते सांगतात तांकां जाय जाल्या प्रमाणे सांगतात ते आयकोवंक वचनाकात तुमी जेजूचो मोग करता जाल्यार जेजू कितें सांगता तें करा आनी तुमी जेरीचो मोग करता जाल्यार जेरी कितें सांगता तें करा कितें वाचलें परत वास जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता पळय न्ही देखून जेजूच्या एकवटांत बापाच्या एकवटांत आसचें गरजेचें तांच्या एकवटांत आसत जाल्यार कितें करूंक आसा तुवें आनी हांवें आमी जेजूच्या एकवटांत बापाच्या एकवटांत तुवें आनी हांवें आमी आसात जाल्यार त्या उजवाडांत तुवें आनी हांवें आमी आसात जाल्यार त्या मोगान तुवें आनी हांवें आमी आसात जाल्यार त्या कुरपेन त्या आत्म्यान त्या सतांत त्या सक्तेंत आमी आसात जाल्यार कितें करीचें संवसार कितें सांगता तें करीचें न्ही सांगा तो कितें सांगता तें सत माना जो कोण सत मानता ससान जिवीत जोडता जो कोण बापाक आनी पुताक सत मानता ससान जिवीत जोडता तर सरकार कोण पावता ससनाचें जिवीत कोणा मेळटा कोण जेजूक सत मानता देखून जेजू कितें म्हणालो परत वास
जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जेजून ताका जाप दिल्याने म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर तो म्हजे पाळटा, उतार पाळता, तवळ म्हजो बाप तसो मोग तो करता. देवळ म्हजो बाप ताजो मोग करता. आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करते. ताचे थंय वस्ती करतले हांव. ताणे बांदल्ल्या काट्टोनांत न्हय, ताणे ताच्या हातांनी केल्या मुर्त्यांनी बंब्यांनी या कोपेलांनी न्हय. आज भाव बहिणी पोर एकलो भाव म्हणालो कितें बसयलां सकाळां की उक्तावण केली कितें बसयलें आनी कितें व्हडल्यो टोपयो दोन बसले आनी कितें भाशना. देखून तो भावा बहिणीनो तुझे ते म्हजे ते आमचे थंय येवन तो बेडार करता. देखून तो ओडोल आमी गायलें तें कांतार, म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या मुझे थंय जी, पवित्र आत्म्या सदा काल जिये, देवाच्या आत्म्या सदा काल जिये, देवाच्या आत्म्या मुझे थंय जिये, मुझे थंय जी. हांव आनी बाप येवन ताचे थंय वस्ती करते. ताचे थंय वस्ती करतले. समजता की तुमकां कोंकणी समजता की कितें बरयलां समजता की केदाळा बाप आनी पूत तुजे थंय येवन हें करतात वस्ती करतात. बरें कर तूं न्हांवन येवन बरें नवें न्हेसोन तूं बसल्या वेळार सांगा केदाळा ताचें उतार पाळलेल्या वेळार, ताका तुवें सत मानलेल्या वेळार, ताचें तुवें आयकल्ल्या वेळार येवन वस्ती करता. आनी म्हजो मोग करिना तो म्हजे उतर पाळिना. वय वय कोण जेसू वळखना जेसू मोग करिना तो जेस उतार पाळिना मनशांचे उतार पाळता. ताणें सांगलां न्ही वचून वचो म्हणून देखून हांव वचना. कोणाचे उतार पाळताय? देखून हांवें जायते फावटी सांगलां तुमी हांगा येतना आमी फादर जेरी चारित्र्याक येता म्हणा नाकात. तुमकां जेजूचो मोग आसा देवाचे उतार आयकूंक तुमी खरेंच जाताले आमी जेजूच्या पांयां तळे येता म्हणून सांगा. जाग्याचें नांव सांगची गरज ना आनी थंय कोण चलोवन व्हरता म्हणल्याची गरज ना. आज आख्खो दीस हांव जेजूच्या पांयां तळे येता, हांव जेजूक आयकूंक येता. कोणी सारला सांग हांव जेजूक मेळोंक येता, हांव जेजूक वळखूंक येता. तितलें सांगून तुमकां कळना? आमी मुल्की गेल्या खंय फादर जेरी चॅरिट्रीक काल्या फादर जेरीचें नांव काडीचें कोणे आपयलां तुमकां? पूण येता हांव कितें हांगा? आनी देवाचें उतार कोण जावन आसा? बेगीन तुमकां थोड्या दिसांनी थोड्या म्हयन्यांनी हांव तयार करून दिता. तुमी आयकूंक येयात, तुमी हांगा आयकूंक येयात, ताका जाणा जावंक येयात, ताका वळखूंक येयात, ताका स्विकार करूंक येयात, ताचे सवय रावोंक येयात. सदां काळ तुमकां बगतलें फादर जेरी आयलो आनी गेलो वचून दी. पूण तो सदां काळ जेजून कितें म्हळें? कोण येता तुजे थंय वस्ती करूंक? आज भावां भयणीन हांगा आसलीं जायतीं आमी जेजू सवय रावोंक कशी वराना. म्हाका म्हज्या पुता सांगात रावचे, म्हज्या दुये सांगात रावचे, म्हज्या भावा सांगात रावचे, म्हज्या भयणी सांगात रावचे. सोडा आज तर म्हाका जेजू सवय रावचे. जेजूचो सांगात सोदा, जेजूची इश्टगात सोदा, जेजूच्या पाश्टलेंत ताच्या सावळेंत येवंक सोदा, जेजूच्या पांयां तळ आसूंक रावंक सोदा. देखून हांवें तुमकां भोवमान सांगचें, तुज्या पांयां तळ्या रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोरसो ना, तुज्या पांयां तळ्या रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो,
तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोर्स देखून हें गरजेचें हांव आसा म्हज्या जेजू सवे जेजू आसा म्हजे सवे हर एक घडी त्या दाळ तुका एक सरपण तूं निरासोवची गरज तुवें कंत काडची गरज भियोवची गरज मुखार आयका आयच्या वांजेलान जेजू आनी कितें म्हणटा आयका तुम्ही ऐकतात ते उतर मुझे नाही बगार म्हाका पाठयलां त्या बापाचें जेजूनी ताचें उतार दिवंक ना ताच्या बापाचें उतार दिलें आमकांय इस्लाम आमचें उतार दिवंक न्ही जेजूचें उतार दिवंक आनी खंयसर तुमकां जेजूचें उतार आयकोंक देवाचें उतार आयकोंक बापाचें उतार आयकोंक मेळना थंयसर वचनाकात भाव भयणीन हांव हांगा या म्हणना खंयसर तुमकां देवाचें उतार ना बापाचें उतार ना बापाची खुशी कितें म्हणलें ना जेजू मुखांतर कोणी सांगा नंतर आयका नाकात कित्याक हें उतार म्हजें न्हय म्हणटा जेजू म्हाका धाडलेल्या म्हज्या बापाचें आनी तुमचे सांगाता आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां देखून आतां सांगता हांव गेल्ल्या उपरांत कोणें सांगलें तुमी पात येनात देखून जीव आसतनाच शिसा सवय जेजू आसतनाच ताणें सांगलें तें आतां तेंच उडासा काडता ताचें उतार सत माना आनी पूण म्हजे नांवे बापूच तुमकां एक माजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो पवित्र आत्मो मात्र तुमकां सत शिकयता हांवें तुमकां सांगलां सताचो आत्मो म्हणल्यार म्हजी शिकवण आसा ह्या सत जाण जात म्हणल्यार आनी शिकवण आसा गुंडान आयका त्या बायन नितळसर म्हणली न्हिदच्या पयलें न्हिदोंक पयलें 3-4 फावटी आयकली आमकां सत जाणां जावचे खातीर आनी कितें सताचो पवित्र आत्मो खंयसर आमकां वन पायता म्हणल्यार जाणां जावंक की आमकां वेळ ना उरलें कितलेंय पळोवंक आमकां सिरियलां पळोवंक वेळ आसा सुखान आसतना पळयता सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां सताक वन पायतलो जोन संवंजल 16 आनी 13 जॉन 16:13 सताचो पवित्र आत्मो सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक संपूर्ण सताक देखून बाबा अर्धें कुरें सत न्ही देखून तूं म्हजें जिवीत हांवें सताचेर बांदून हाडलां अर्धें कुरें न्ही कित्याक पवित्र आत्म्यान म्हाका संपूर्ण सताक देखून तुमच्या शिकवण्यान तुमकां एक शिकवण एक तरेची आनी एक शिकवण आनी एका तरेची तुमकां कॉन्ट्राडिक्शन खंयी मेळना म्हजी एक शिकवण आनी एका शिकवण कॉम्प्लिमेंट करता कॉन्ट्राडिक्ट करिना आनी खंयच्याय शिकवणदाराची शिकवण एक दीस एक अशें सांगता आनी एक दीस आनी कितें उलटा सांगता जाल्यार तें आयकनाकात कित्याक सताचो आत्मो संपूर्ण सता वन पायता अर्ध्या सता वन पायना देखून बाप दिता तो पवित्र आत्मो फाटीं वसायच्या वांजेलाक तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो आनी पवित्र आत्मो जेजून शिकयल्याच्या उलटा शिकोवन सोना भियेनाकात कितें जेजून शिकयलां तेंच तुमच्या उगडासाक हाडटलो बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तेगी एकच म्हणल्यार असो अर्थ वो जें कितें बापान उगडापें केलां तेंच जेजून उगडापें केलां आतां जेजू सर्गा सोडून गेल्ल्या उपरांत तेंच पवित्र आत्मो उगडापो करतलो हाका म्हणटात बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या मदलो तो संबंध कन्सिस्टन्सी बाप एक पूत एक आनी पवित्र आत्मो एक सांगचो ना सगळें एकच सतच देखून मुखार जेजू म्हणटा हें तुमी पाती येयल्यार बापातोन पुता मुखांतर आमकां सगळें आयकूंक मेळना आनी आतां पूत गेल्ल्या उपरांत बापान दिल्लो पवित्र आत्मा आमकां संपूर्ण सता वन पावयता वयतर आयका मुखली वळ समाधान तुमचें थंय हांव दवरून वेता समाधान तुमकां आसतलें 22 वर्सांत हांव भावा भयणीन हांव सांगता 22 वर्सांत हांव न्हू देवाच्या उतरां वरवीं हें उगडापें जाल्ल्या उपरांत हांव चंचल जावंक ना ह्या दोनीर एक पटी त्या दोनीर एक पटी पांय हांवें दवरूंक ना हांव दवरचो ना हें सतगी तें सतगी ही फोटगी ती फोटगी म्हणल्यार हांव चिंतूंक वचना कित्याक म्हळ्यार जाणान गी पवित्र आत्म्यान म्हाका दिल्लें जोड दिल्लें समाधान हांवें येदोळ वगडावंक ना समाधान हांव तुमचे सवें दवरतां
मुझे समाधान तुमकां दिता. मुझे समाधान, संवसारांतलें समाधान न्ही. पोर एकली आयल्या, पुताकान येवन आयल्या, म्हाका समाधान ना, मागताय म्हणटाय, रित्री करता म्हणटाय, देवाचें उतर आयकता म्हणटाय, समाधान ना म्हणटाय. समाधान म्हणलो देवच तुजे थंय ना, बदला का समाधान सो मांव तुजे थंय बसला म्हळ्यार. मागणें केल्ले आसतना समाधान येता म्हणून चिंते नाका. जेजूक आपणायल्या वरी मात्र समाधान येता. जेजू म्हणटा मुझे समाधान मुझे तुमकां समाधान दिता. हांव तुमकां दिता. संसार असलें समाधान दिवंक सकना. खंड सकना. संवसार तुमकां जेजून दिवचें समाधान दिवंक सकना. कित्याक संवसारांत तुमी दर्याच्या लारा बरी ते एपटी काले भरती, एपटी सुक्ती, एपटी समाधानाची भरती आनी दुसऱ्या पटी समाधानाची सुक्ती. हय मग संवसारांतलें समाधान तशें. कोणी बरें म्हणलें म्हणटा हांगा फुगली, कोणी कितें म्हणलें म्हणटा ना हांगा परतून लजे कांटी बरी. लजे कांटी पडलेल्या तुमी, कोणी लाभ पडले. जेजू दिता समाधान ते नाही. जेजून तुमचें समाधान संवसार दिवंक सकना. तुम्ही कंत काडची सोडा. देखून असो जेजून समाधान दिल्यार खंत ना. खंत काडची सोडा. खंत करी नाकात म्हणले म्हजी शिकवण आसा. ह्यो शिकवण्यो बेश्टे येवनात. ह्या समाधाना वरवीं ह्यो सगळ्यो शिकवण्यो आयल्यात. खंत काडची सोडा. तुम्ही भियोनचेय नाका. भियोवचें सोडा. जेजू घट्ट धरलो मनीस खंती काडिना, भियोंक भियेना. तशें म्हणटा कोणाक बेश्टाय ना, भियेनाकात. जेजूच्या एकवटांत आसलो भियेना, खंती खंयची खंत ना. काडची गरजच ना भाव. देखून तुवें थोडे फावटी आमी म्हणटा हांव हें जाय तें जाय ताणें बदलाचें आनी बदलाचें. कोणाक घट्ट धरलां तुवें? जेजूक न्ही, तुज्या घोवाक. तुवें जेजू घट्ट धरला, तूं घोवाक कालें जाल्यार तो आसन तूं जेजू पळयता म्हणून गत्त रावताय. म्हजो पूत म्हजी तूं कोणाक घट्ट धरलां? जेजू घट्ट धरला. तुज्या पुताक जेजू पळयता, तुज्या दुवेक जेजू पळयता. शांत राव. म्हाका उगडापेन जाल्लें सतयें. देखून हांव कोणा विशयांत, भावा विशयां, भयणी विशयांत, कोणा विशयांत हांव खंत काडिना. तूं पळय, हांवें तुका घट्ट धरला. आनी मुखार कोणाची कंप्लेंट म्हाका दिवंक आयल्या हांव सांगता, वय तुवें जेजू घट्ट धरूंक नाय. जेजू घट्ट धरला ते जाका जेजूक सोड. तुज्या घोवाची खंत जेजूक सोड, तुज्या पुताची खंत जेजूक सोड, तुज्या बायलेची खंत जेजूक सोड. निश्चिंत. कितें सांगलां? तें तुजें समाधान तुवें उगडावंक नाय. कित्याक तें समाधान संवसारांत येवंक ना, जेजूतावन आयलां. म्हजें समाधान संवसारांत येवंक ना, म्हजें समाधान जेजूतावन आयलां. देखून हांव तें वगडायना. आनी वगडायलें तर हांवें जेजूक वगडायल्या बरी. आनी जर तर हांव जेजूक वगडायना, जेजूतान आयिल्लें समाधानी वगडायना, ताची खाकलुती वगडायना, ताजो मोगी वगडायना, ताणें दिली सकती वगडायना, ताणें दिली जानवाय वगडायना, ताणें दिली कुरपाय वगडायना, ताणें दिलें जिवीत हांव वगडायना. कित्याक कोण आतां आयलां? कोण आतां आयलां? कोणगी मुजे भितर काम करता मुजे खातीर, मुझे जीवित नवे जाला. ऐको ना. Someone in my inside, working on my outside. Oh, what a change in my life. कोई मेरे अंदर काम करता, बाहर मेरा जीवन. तुमचे काही बदल करता, तुमचे बदलता आठ नेट मात्र, फॅशन मात्र, नेसान मात्र, खावचे जेवचे मात्र. देखून हांव दिता तें समाधान. मुखार हांव वेता आनी तुमचे सरशी पाटी येता म्हणून हांवें सांगलें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार सकयल चिंता तो गेला गेला म्हणून. देखून तर हांवें सांगचें हांगा सारकें आयका. तो गेला आनी तो आयला. आयला खंय केरळांत वचून खंय तें व्हडलो आयडाब्यान सांगल्या बरें थंय रानांत बसोना. तो आयला तुजे सवेर रावंक, तुका चलोवंक, तुका धैर्य दिवंक, तुजी खंत पयस करूंक, तुका आनी घट करूंक आयला. तुजे सरशी येवन रावला.
आनी आमी सोदता ताका भायर. सुवी भायर पडल्या, खंय भायर पडल्या, सोदता इलेक्ट्रिक कामाच्या पोंदा. जॉन येवन म्हणटा, रोनी खंय भायर गेल्यार रे? घरा. खंय? घरा. सोदता खंय? देवाचे उतार सांगता, हांव वेता आनी पाटी येता आनी तुमच्या सगळ्या सदांकाल रावता. हांव जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक हांव राखण, कित्याक दुसऱ्या येण्या म्हाका येदोळसो जाला म्हजे थंय. वडोल बायान सांगल्या बरी, पयल्यान तुमी जल्म मारला तुमच्या आवयक आनी बापायक, आतां तुमी जल्म मारसाय तुमी जेजूक. संवसारांत येताना तुमी तुमच्या आवयची आनी बापायची भुरगीं जावन जल्माल्यात. आतां तुवें आनी हांवें आमी जल्माजय देवाची भुरगीं जावन. आयका, जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 3 आनी वळ 3, मागीर 5 आनी 6. जुवांचो वांजेल अवस्वर 3 आनी वळ 3, मागीर उपरांत 5 आनी 6. जेसून ताका जाप दिवन जेसून ताका जाप दिवन म्हळें, सतत हांव तुका सांगता, सतत हांव तुका सांगता, परत्यान जल्मल्ल्या करीत, परत्यान जल्मल्ल्या खरीत कोणाकच देवाचे राज, कोणाकच देवाच्या राजांत पळोवंक तांचे ना. आतां तुवें आनी आमी जल्माज जेजू थंय, जेजूच्या मोगांत, ताच्या उजवाडांत, ताच्या काकुळतेंत, ताच्या कुरपेंत, ताच्या सतांत, ताच्या जानवेंत, ताच्या सक्तेंत, ताच्या उजवाडांत. हो जावन आसा दुसरो जल्म. आका म्हणटा तो दुसरो जल्म. पयलो जल्म जाला, तू काय जाला, म्हाका जाला. थोड्यांक चीर्ण भायर काडलां, थोड्यांक वण भायर काडलां, आनी थोड्यांक खळ नासतना गळयलां. ते न्ही, दुसरो जल्म हो जावन आसा. आज आमी थंय संतोश पावता. काल मागण्याक आयलो म्हणालो, हाळे आजूच ताका एडमीट केलां, आज सांजेर खंय सिजेरियन करता म्हणा काही. त्या जल्मा विशय सकट संतोष पावतात. त्या जल्मा विशय सकट सगळ्यांक सांगतात, वो जल्म जाला गी. हांव देवा थंय, म्हज्या जेजू थंय, पवित्र आत्म्या थंय जल्माला गी म्हणलें सवाल. 5वी आनी 6वी वळ जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 3 आनी वळ 5 आनी 6. जेसून जाप दिली, जेसून जाप दिली, सतत हांव तुका सांगता, सतत हांव तुका सांगता, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मल्ले करीत, जल्मल्ल्या खरीत कोणूच देवाच्या राजान प्रवेश जावंक शकचो ना. उदकान म्हळ्यार देवाच्या उतरान. देवाचे उतार तुका नितळ करता. कशें उदक तुज्या मेळ्या कुडीक नितळ करता, तशें देवाचे उतार जावन आसा तुजो आनी म्हजो आत्मो नितळ करचें. सर्गीत हांव नेता जिविताची झर, सर्वांक दिता जेजू जिविताची. तुका आनी म्हाका नितळ करचें देवाच्या उतरान. पयलें देवाच्या उतरा वरवीं नितळ जा आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म घे. त्या दाळा मात्र तूं आनी हांव आमी सर्गीच्या राजांत भितर रिकतल्या. साबार जाण म्हणटात, आय एम बॉर्न अगेन, आय एम ए बिलीवर. नांव खाली दिल्यार जायना बिलीवर, नांव दिल्यार जायना बॉर्न अगेन. आमी जेजू थंय जल्मा जाय, आमी देवाची भुरगीं जावन जल्मा जाय. कोण देवाची भुरगीं? रोमाकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 8 आनी वळ 14 सांगता. रोमन्स चॅप्टर 8 and verse 14. कोण निसायकी देवाची भुरगीं? ऐका, कोण देवाची भुरगीं? कोणे नव्यान जल्म घेतला? कोणे? जांकां देवाचो आत्मा, जांकां देवाचो पवित्र आत्मो सोलोवन व्हरता, ती देवाची भुरगीं. ती देवाची भुरगीं. देखून आज तो हें सोडा भाव भयणी, म्हाका बाप्तिस्म मेळ्ळा, म्हजें नांव दाखल केलां, म्हजें रेकॉर्ड आसा, थंय रेजिस्टर आसा, हें सोडा. आमी देवाची भुरगीं जायना. खंयच्या सभेंत आसूं, कॅथोलीक सभा आनी प्रोटेस्टंट सभा, हांची सभा, ती सभा, ही सभा, खंयच्या सभेंत आसून आमी देवाची भुरगीं जायना. कितें बरयलां? जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता, ती देवाची भुरगीं. देखून म्हाका खंयचें डिनॉमिनेशन हांव वळखना. आय बिलीव इन नॉमिनेशन. म्हाका देवान ताज्या आत्म्यान चलयलां, तर म्हाका ताणें विसलां ताजो भुरगो जावन, ताजें भुरगें जावन. देखून तूं फाटीं वसायच्या वांजेलाक पवित्र आत्मो येतलो. हांवें सांगलें तो तुमकां शिकयतालो. म्हजें समाधान हांव तुमचे सवें दवरतां.
संसार तुमकां हें समाधान दिवंक शकचो ना आं तुम्ही कंत काडची सोडा देखून कंत काडी नाकात तुम्ही भियोनचेय नाका भियोवचें नाका हांव वेता आनी तुमचे सशी पाटी येता म्हणून हांवें सांगलें तुम्ही आयकलां आं हें गरजेचें निमाण्या घडयाक राखा नाकात ताचे पयल्यांत तुमचे थंय येवन तुमचे थंय पिडार करूंक तुमकांच तुमी तयार करा मोजे थंय जिये सांगलें न्ही गे ये जेजू मुजे थंय राव जेजू मुजे थंय तूं संगी आसतना नाका कुंभार वांटूंक येताना मात उडास येता तुमकां ये जेजू मुजे थंय आयलो अन्न ये जेजू मुजे थंय तेदा मात जेजू न्ही हांव ते पातयेना ते खाली उडासाक मात सदां काल म्हजे सगळें कोण आसा हांव कोणाच्या सांगात आसा म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना पळयना ही सगळीं मोतयां कित्याक तुमकां तयार करून दिल्यान भाव भयणीन सोम्याच्या एक वोटांत रावूंक ताच्या मोगांत रावंक ताच्या उजवाडांत रावंक ताच्या सतांत रावंक ताच्या सक्तेंत रावंक ताच्या कुरपेंत रावंक ताच्या जिवितांत आमचें जिवीत हाडूंक मुखार ऐका तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सशी वेता म्हूण आयकून तुमी संतोष पावतल्या हें गरजेचें जेजू सयन तुजें म्हणजे आमचें जिवीत एक कोटलां जाल्यार आमकां संतोष हांगा कितें आसा हांगा कितें मेळटा हांगा कितें केलां हांगा कितें बांदलां म्हणलो संतोष न्ही तुजो शेवट खंय तुजो शेवट कोण जेजू तुजो शेवट खंय सर्गींचें राज सर्ग संवसार देखून कोणी तुमच्या वनी पयलें गेल्या जाल्यार संतोष पावा तुमच्या वनी पयलें कोणी गेल्या जाल्यार आनी तुमकां वचोंक आसा म्हणलें चिंतून संतोष पावा चिची माय आमकां बेगीन वचोंक आसा म्हण आमी यात्रिकामी सर जावन आसा बासायल्ल्या गावाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी देखून आतांच सोम्या बुकेन आमी आयल्या तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोतो सोम्या आमकां आयज सर्गीचो उंडो कोण सर्गीचो उंडो कोण सर्गींत हांव देवान आयिल्लें मानना कोण देवाचें उतर मनीस जाल्लो जेजू पूण मनीस जावचे पयलें ते कोण मनीस जाल्ल्या उपरांत जेजू जिविताचो उंडो वय मो पूण मनीस जाल्लें कोण देवाचें देखून सर्गींचें मानना जावन आसा जेजू म्हणल्यार अर्थ देवाचें उतर सर्गींत हांव न्हू संवसाराक आयिल्लें आनी शब्द मनीस जालो कोण मनीस जालो जो सुवांजला वसवरी 1 आनी 14 शब्द मनीस जालो देखून सर्गींचें मानना म्हळ्यार देवाचें उतर जिविताचो उंडो म्हळ्यार जेजू म्हळ्यार देवाचें उतर जो सुवांजला वसवरी 1:14 जॉन चॅप्टर 1 and verse 14 आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदेंची येलो देखून भावां भयणीन हांव जिवीत जोडटा त्या दैवीक उंड्या वरवीं सर्गींच्या खाणा वरवीं तुमी जिवीत जोडटात तुमी जनात हांवें सांगची गरज ना देखून मुखार ऐकायच्या वांजेलान कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो हांव आयलां तुमकां संवसाराक तुमकां सांगूंक म्हजे वन व्हरतो एकलो आसा कोण तो बाप आनी हें सगळें घडोवन येवच्या वेळार तुमी सतमंचाक आतां तें घडोवन येवचे आदींच हांवें तुमकां सांगलां देखून पयल्यांच तो सांगता म्हाका सतमाना पूण सतमानच्या पयलें जुवान समजला वस सौदानी वळी एक तुमी कळवळचे न्ही तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास दवरा जेजूनी तुका शिकयलां पयलें कोणाचेर विश्वास दवर
विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हे तो जाणा जा. तुजो विश्वास बापाचेर विश्वास दवर आनी मुजेर दवर. कित्याक जेजू आनी बाप विंगडगी सदां काळ परत चलचो. ताजी महिमा जावन आसा सर्गीचो उजवाड आनी ताजी शेळी जावन आसा तो दिवो. वय देखून बाप आनी पूत विंगड उजवाडांतल्यान उपजाल्लो तो उजवाड जावन आसा जेजू. मोग म्हणल्यार देवातान उपजाल्लो सो मोग जावन आसा जेजू. सत म्हणल्यार देवातान उगडापो जाल्लो सत जावन आसा जेजू. कुरपा म्हणल्यार देवातान वाडलेली कुरपास जावन आसा जेजू. जानवाय म्हणल्यार देवातान वाळची जानवायस जावन आसा जेजू. सकत म्हणल्यार देवातान वाळची मेलची सकत जावन आसा. काकळूत म्हणल्यार देवातान मेलची काकळूत जावन आसा जेजू. देखून बाप आनी पूत दोगी एकच जुवांचो वांजेल आवस्व 10 आनी वळ 30. जॉन चॅप्टर 10 and verse 30. जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 10 आनी वळ 30. जॉन 10 verse 30. हांव आनी बाप एकच. देखून भावां भयणीनो येन्स आयच्या पयल्या वाचपांत येन्स शिकयलें धर्नुजांनी. हांव परत वाचूंक वचना. येन्स शिकयलें दुसऱ्यांनी कितें कितें शिकोवन तांकां दुस्पाट आयलें. या ऐका इल्लें तरी ऐका. आयच्या पयल्या वाचपांत आवस्वर 15 आनी वळी 1 आनी 2. धर्नुजाची कृत्य आवस्वर 15 वळी 1 आनी 2. जुदेयांतावन थोडे जण आयले आनी भावांक हे परी शिकोवंक लागले. कितें शिकयतात हे परी शिकोवंक लायले. कितें मोइजेच्या कायद्या प्रमाणे. मोइजेचे कायदे शिकोवंक लाय. देवाचे कायदे शिकयनात मोइजेचे कायदे शिकयतात. सुनात करीचे म्हणून शिकयतात. सुनात केल्याशिवाय तुम्ही परजाने म्हणटात. कुडीक संबंध जाल्ले बदलावान नाही. आत्म्याक संबंध जाल्ले बदलावान तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते गडा असे. तू सावळो या गोरो तू मोठो या बारीक तू लांब या मोठवो हे गरजेचे नाही. नितळ जायची तुझी कुडणे तुझो आत्मो. देखून दुसरे तांकां सुनात करूंक शिकयताले. पूण हांगा ताच्या उपरांत 22व्या वळी धर्मदूतांनी 22वी वळ 22. तवळ धर्मदूतांनी आनी मालगाड्यांनी सगळे सभेचे अनुमतेन थोडे प्रतिनिधी विंचून देखून काडले. सूख समजून दिताना दुसरे सूख शिकवून दिताना धर्मदूत जेजूचे खरेशीच कितें करतात. सभा आपयतात मालगाड्यांक आपयतात सभेच्या हेर सान्यांक आपयतात आनी सारकी शिकोवन दिवच्या खातीर खरी शिकोवन दिवच्या खातीर ते विंचतात. जुदासाक विंचतात मात्र न्ही सिलासाक विंचतात आनी बासाक विंचतात. अशें तांच्या मुखांत एक पत्र ते धाडटात की ते आमी तुमकां सोम्या विशयांत कळयलां तेंच तुमी हेरांक कळयचें. तें सोडून दुसरें कितेंच कळोवचें न्ही. कित्याक आमी वचता मुखार थोड्यांनी घुसपडयलां. 25वी वळ 25. आमचे मदल्या थोड्यांनी आळेत पळया न्ही तेच सांगतात. आमच्या मदल्या थोड्यांनी संवसारी रितीन आपलेच शिकवणेन तुमकां असमाधान केला आनी तुमची मनां घुसपडायल्यांत पळया न्ही जायते शिकोवणदार आसात. घुसपड गोंदळ हांवें तुमकां पयल्यांदा सांगलां काल जेजू थंय देवाचें उतार जेजूक सतमाना देखून आज हें गरजेचें बाबूनी. हें गरजेचें. तुमचे घुसपट गोंदळ कोणी उपजाचो करतात जाल्यार जेजू समेन तुमचो जीव कितें म्हणटात तुमचो एकवट जिवाळ उरोवंक तुमचो संबंध आनी जिवाळ करूंक कोणी तुमकां अटकळ जाल्यार तांकां पयस दवरा. संस्था जावं दी मनीस जावं दी रिती जावं दी रेग्युलर जावं दी नियमां जावं दी पुर्वजांचें कितें अजिकातें जावं दी. जर तो तुमकां जेजूतान वेंगड करता मेकळें करता पयस करता कोणी तो जावं दी तांकां पयस दवरा. देखून चूक कितें करतात अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नातली. तांच्याच कुशे प्रमाणे तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे. वडोल बायांनी सांगलें न्ही आयड्या बायन ते चिंतात तांचीच कितें ती चिंताप दितात. ना देवाचे उतार कितें सांगतात तें करा. आनी देखून आमी आतां सांगता मेळोन थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हूण विंचून काडल्यात आनी आमच्या मोगाच्या बार्नाबासा आनी पावला सांगता तुमचे सरशीन तांकां धाडचे म्हणून. जेजूक वळखाल्ले लक्षिल्यान वळखाल्ले जावन आसात पाऊल आनी बार्नाबास. देखून कोण जेजूक वळखोंक नात कोण जेजूक स्विकार करूंक ना कोणाक संबंध जेजू घट ना ते कंडिजान तुमकां जेजूचे हाडूंक सकनात भाव भयणीन. देखून हांवें ओडोली सांगलें तुमकां हांगा देवाचें उतर वाचतल्यांक समजलां तर मात्र ते आयकतल्यांक समजता म्हणल्यार सर तूं वो. हांगा देवाचें उतार दितल्यांक मात्र ते कितें उलयतात म्हूण समजलां तर मात्र ते आयकतल्यांक समजतलें ना जाल्यार समजना.
देखून बार्नाबास जेजूच्या एकवटांत आसलो, पावल जेजूच्या एकवटांत आसलो. आनी मुखली वळ आमकां सांगता 20 आनी 7वी वळ, पावल आनी बार्नाबास आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताच्या सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले मनीस, तांकां ऐका, तांचे सत्मान. आपणा खातीर आपल्या गरजे खातीर थोडे सोलोवन व्हरतात, त्या खातीर न्ही भाव भयणी. हे तुमच्या कानांनी तुम्ही ऐकायचे, तुमच्या दोळ्यान तुम्ही पळयचे. हे कित्या खातीर? कोणाच्या बऱ्यापणा खातीर, कोणाक आनी की घट करच्या खातीर, कोणाक आनी की धैर्यादी करच्या खातीर, कोणाचो भावार्थ स्थिर करच्या खातीर, कोणाचो विश्वास आनी तांचो भरवसो आनी की गूण करच्या खातीर. हे तुमची सावाळां तुमचे ते उपजा जाय. नाजाल्यार काली थोडी गडितां, थोडी अजापां, थोडी विचित्रां, थोडी विचमितां म्हणून धांवतात, मागीर पोकळ जावन, पोट्टू जावन, पोल्लू जावन, पुस्सू जावन, पुस्कू जावन येतात. देखून तुमच्या जिवितांत तुमचे जिवीत जेजूचेर बांदून हाडचे खातीर पावला भशेन, बार्नाबास भशेन जेजूच्या सेवेंत ते जेजू खातीर जीव दिवंक तयार आसले. जेजूक ते प्रगट करताले, जेजूच्या माना खातीर, महिमे खातीर, सगळ्यांक जेजू ते हाडच्या खातीर ते वावरताले. हिस्स जावन आसा वय तुजी आनी म्हजी आमची सेवा, हिंस जावन आसा तुजें आनी म्हणजे आमचें काम. यस मिसावां खातीर, दैवीक मिसावान तुमकां वांटेली जावंक आमी आपोवन दिता. मात्र न्ही जेजू खातीर, जेजू सवें, जेजू सांगाता रावन आमी मुखार सरया. तुका आनी म्हाका आमकां सर्ग संवसारांत जियेता आसतना देव भोगूंक फाव करतलो. आनी मरणा वेळारी आमी मरनाव, आमी जेजूवें जियेता. मेल्ल्या उपरांत आमी संवसाराक पाट केल्या वय, पूण जेजूच्या एकवटांत आमी उरता. हें ससत मानून घेवन जियोंक आमी मुखार सरया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. भक्ती समर्पित संगी भेटता जिणी ही आमची, स्वीकार कर पावन कर भेटोणी आमची, स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची. मोगा स्वरूप तुका भेटोवची, सर्गीच्या दिण्याने भरजिणी आमची, कृपादी जियाच्या स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची. मोगा स्वरूप कसा तुका भेटोवची, सर्गीच्या दिण्याने भरजिणी आमची, कृपादी जियाच्या जिणी मोगाची. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेत सभाच्या दावात सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्गीच्या मोगळा बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो समी सोडवून दार वळखून जें कितें तो सांगता तें पाळूंक आनी ताजे एकवटांत आसलेले वरवीं तूं आनी तुजो पोती आमचे ते येवन बिडार करतात म्हणल्यार ते सत आमी मानून घेता. तर सदांच तुका विश्वासी रावंक तूं आमकां शिकय आनी आमच्या जिणेंत तुका महिमान जावं आनी त्या वरवीं तुजो उजवाड आमच्या थंय परजळूं. हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारता, सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशवी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासो फावो वो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्र मेरे आमकां आमच्या उदरांत तांणी कूट घेतलें तो मोनेस जालो. आमच्या खातीर कुडसर आपल्या हात विसरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यार आमी गायता. पवित्र
पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वर तू सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवान पूर्ण सर्गे तुका जय जय सर्वेस्वराचे आम्ही येता ताका जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्रत्म्यात दडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दी ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कस्टमरान सुसंगच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत ती समर्पूंची स्प्रिंट जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतले पियात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी करारचें रगत पातकाचे मुक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात भवाडताचो घोट परगटुया जेजू मेरो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेच्या मरना संताच्या पुन्हा जीवनपणा समी भक्तीपणी उडास करता व जिवित सोंडे सर्वची काळस तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतेला आमकां समेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्प्रक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समे सोडवंदार वळखून जे कितें तो सांगता तें करून ताजे एकवटांत असलेले आसोवें आमचो भावार्थ गट कर तीर कर त्या एकवटांत सदांच आमकां दवर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत आमी जियेशें आनी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कारमरे देवाची मेळ सांगाती भगेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेल्यान त्या प्रार्थनांत आमी म्हणटा आसतना आमची दिश्टताचेर आनी आमचो शेवट सरगार आसा म्हणलें मतीन दवरया आनी आमच्या बापाक उलो मारया आनी म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुचलेल्या बक्षितां तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सेतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर संवसारी कश्टांतली पिड्या शिड्यांतली खंती बेजारांतली आनी सर ताच्या पातकांतली वडण्यांतले ताळण्यांतले आनी काळोखांतले सदांच तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय तशेंच ससनी काय आनी कुशाल काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर नत्रिकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटेन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयसुबेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुझे कुशे परमंतिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजी येता रस वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन जिवंत जेजूची ती शांती समाधान सदांच तुमचे समे आसो तुमचे सवे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जट्टेनी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशें तुणीक भलायकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे तशेंच आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी. सम्या तुमी भितर म्हाका पावना पूण तुज्या कास उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. तुझ्या काळजात स्वागत करता तुझ्या येण्या राखोगवला येवगी लाले माता ये तू सोम्या परता. प्रार्थुया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुझे उतार आमकां जिवीत दिता आनी तुज्या उतरावरी सर सर्गीच्या राजाची सतां तुवें आमकां उगडापी केल्या ती आमी मानून घेता. तर हांगासर तर तुजें सर्गीचें राज जोडून आमच्या भाव भयणी आसा हांवें वांटून घेवंक आनी मेल्ल्या उपरांत तुज्या महिमेंत भागीदार जावं तुज्या पुताचो पाटलाव करूंक मोग करूंक तूं आमकां शिकय. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्प तुमचें सव्वें आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर सर्वांचेर आनी तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आनी सर आमच्या गरजांचेर हांगा सेवा दितल्या हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडूका